नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. येता त्या लोकसभा वेंचणुकेंत पयल्याच फावट मत दिवपी तरणाट्यांनी व्हडा संख्येन मतदान करचें अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. ते आयज आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देशभरांतल्या लोकां कडेन उलयताले. हो ह्या कार्यावळीचो 110वो भाग. तरणाट्यांचो वेंचणूक प्रक्रियेंतलो वांटो देशा खातीर लाभदायक थारतलो. ही वेंचणूक तरणाट्यांच्या आकांक्षाचें प्रतीक आसतली. तरणाट्यांनी वेंचणूक काळांत फकत राजकीय कार्यावळीचो वांटो जायनासतना चर्चा, वादविवादताय जागरूक जावंक जाय अशें तांणी सांगलें. येता त्या 8 मार्चाक मनयतल्या बायलां दिसांची याद करून दीत प्रधानमंत्र्यांनी आयच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देशांतल्या स्त्री शक्तीचें गौरव केलो. वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या बायलांच्यो योगगाथा प्रेरणादायी आसून आपूण बायलांच्या शक्तीच्या ह्या चैतन्याचे अंतःकरणांतल्यान तोखणाय करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. तांणी शेताच्या कामांत ड्रोनाचो वापर सहज करपी गांवच्या बायलांची मेळिल्ल्या नमो ड्रोन दीदी हांची वळख आयकुप्यांक मुखार मांडली. ह्या निमतान उत्तर प्रदेशांतल्या सुनीता तशेंच महाराष्ट्रांतल्या कल्याणी प्रफुल्ल पाटील ह्या बायलां कडेन उलोवप केलें. देशाचे युवा पर्यटन, समाजकारण, भौशीक वांटेकारी प्रेरणादायी कथा वेगवेगळ्या क्षेत्रांत बरी कामगिरी करीत आसा हाची प्रधानमंत्र्यांनी तोखणाय केली. फुडाराक जावपी लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर राजकीय मर्यादेचें पालन करून फुडले 3 म्हयने मन की बात कार्यावळीचो भाग प्रसारीत जावपाना. आयच्या भागा उपरांत विसव घेता आनी ह्या काळांत मन की बात कार्यावळीचें प्रसारण जरी थांबलें तरी देशाची कामगिरी थांबपाना अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशांतल्या सगळ्यांत लांब सुमार 2.32 किलोमीटर सुदर्शन सेतूचें उक्तावण केलें. हो सेतू बेत जुव्यांक आनी गुजरातांतल्या द्वारखांत स्थित आशिल्ल्या ओखाक जोडटा. उपरांत एका मेळाव्याक मार्गदर्शन करतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी द्वारकाच्या खोल उदकांत वचपाचें तांचें सपन आयज पुराय जालें अशें सांगलें. सुदर्शन सेतू ही फकत सुविधा न्हय तर अभियांत्रिकी अद्भुत अशें तांणी मुखार सांगलें. प्रधानमंत्र्यांनी द्वारकाचे नितळसाणीची तोखणाय करून फुडारान अशीच नितळसाण तिगोवन दवरची अशी विनवणी केली. भारत देश संवसारांतली 5वी अर्थीक शक्त जावपा खातीर मुखार सरता अशी म्हायती तांणी दिली. एके वटेन दैवी तीर्थक्षेत्रां आधुनीक जावपाक लागल्यात आनी दुसरे वटेन आधुनीक मेगा प्रकल्प नव्या भारताचें नवें चित्र तयार करता अशें तांणी सांगलें. तशेंच प्रधानमंत्र्यांनी 4,150 कोटी परस चड मोलाच्या प्रकल्पाचें उक्तावण केलें आनी बुन्यादी फातर बसयले. सुदर्शन सेतूची एक आगळीच रचना आसून दोनी वटांनी श्रीमद भगवत गीतेंतल्या श्लोकांनी सजयल्ले पदपद आनी कृष्णाच्यो प्रतिमा आसात. ह्या सेतूक लागून येरादारी सोपी जातली आनी द्वारका आनी बेट द्वारका हांचे मदीं प्रवास करपी भक्तांचो वेळ खूब उणो जातलो. हो प्रतिकात्मक सेतू देवभूमी द्वारकाचें मुखेल पर्यटन आकर्शण जातलो. प्रधानमंत्र्यांनी आयज वादिनार हांगा पायपलायन प्रकल्प आनी राज्यांतल्या 3 रेल्वे विद्युतीकरण प्रकल्पाचें उक्तावण केलें. राष्ट्रीय महामार्ग 927च्या धोराजी जमकंदोरना कलावाड विभागाचें रुंदीकरण आनी जामनगरांत प्रादेशीक विज्ञान केंद्रा सयत वेगवेगळ्या प्रकल्पांचो बुन्यादी फातर तांणी बसयलो. प्रधानमंत्र्यांनी राजकोट ओखा, राजकोट जेतलसार सोमनाथ आनी जेतलसर वंसलजिया रेल्वे विद्युतीकरण प्रकल्प देशाक समर्पीत केले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तरणाट्यांक गुळी वखदांच्या व्यसनांतल्यान राखण दिवपाची गरज आसा अशें सांगलां आनी ह्या धोक्याक तोंड दिवपा खातीर घटमूट कुटुंबांक आदार प्रणालीची गरज आसा अशें तांणी सांगलें. गायत्री परिवारान आयोजीत केल्ल्या अश्वमेधा यज्ञ कार्यावळीक आभासीपणान मार्गदर्शन करतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशाक सज्ज करपा खातीर कुटुंबां एक संस्था म्हणून घटमूट आसप गरजेचें अशें सांगलां. 2024-25-17 सावन पयल्या यत्तेक प्रवेशाची पिराय 6 वर्सां आसची हाची विनवणी शिक्षण मंत्रालयान सगळ्या राज्यांक आनी केंद्रशासीत प्रदेशांक केल्या. अमृत भारत स्टेशन येवजणेचो एक भाग म्हणून भारतीय रेल्वे वापरप्यांक संवसारीक दर्जाच्यो सुविधा दिवपा खातीर साबरमती रेल्वे स्टेशनाचें पुनर्विकास काम चालू आसा. गुजरातांत आशिल्लें साबरमती स्टेशन परतून विकसीत करून वेगवेगळ्या प्रकाराच्या सुविधां खातीर फावो ते वाठार आशिल्ल्या बऱ्या रचणुकेचें स्टेशन तयार करपाचें काम सुरू आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.